Hello my YouTube family and welcome back to channel. So आयच्या व्लॉगान आमी चोया नेचर्स प्रायड ती जावन आहा एक पार्टी प्लेस आनी हांव तुमकां आतां विजीट करपाक थिंग वता. सगळें आमी इच्छा एवरीथींग एक्सप्लोर करुया विदाउट वेस्टिंग एनी टायम. आतां मुगे कजन म्हाका भायर रावता पयलीं ताका मेळयता आनी मागीर सोमती आमी या. हाय गायज, वाल्मिकी लास्ट टायम तुमी चोयला आसतलो. सो आतां आतां आमी पावले लोकेशनार and welcome to Nature's Pride. So let's come. हो आख्खो तेंगेलो पाथ वे फूल आनी सरावंडींग चोवपाक शकताय. आख्खें हिंग फूल ग्रीन आहा आनी आतां हांव तुमकां सगळें फाटल्यान कितें आहा तितलें दाखयता, स्विमींग पूल आनी each and everything. First thing हांव तेंगे तुमकां पूल दाखयता. सो हिंगा हा पूल आहा आनी हिंग न्ही व्हडल्यान न्हांवपाक मेळटा. हिंगा आख्खें चोय सगळें हिंगा व्हडल्यान एरिया आनी तो मिडल आहा तो तो धाकट्यांचो, धाकट्या भुरग्यांक न्हांवपाक मेळटा. सो या आनी दाखयता तुमकां ते वाटेन. सो तेंगे पाथवे बी चोय बरी आहा, व्हडली आहा आनी सगळ्यात बरें कम्फर्टेबल आहा. सो हिंग चोय हिंग मातसो मिडियम टायप आहा आनी हो न्ही हो व्हडल्यान गेलो, होय बी हे दोन व्हडल्यान गेले आनी हो धाकट्यान गेलो. हिंगा चोय तेंगे रेन डान्स आहा आनी हिंगा सगळे शावर आहाय. सुसेगाद तुमच्यांनी जाय ते लायट्स बी घालून आनी सुसेगाद हिंगा एन्जॉय करपाक मेळटा. सो हिंगा आख्खे फूल उदक पडटा ओके आनी प्लेस बरो व्हडलो आहा, सद्या कम्फर्टेबल आहा, चोवपाक शकता तुमी तेवढे फाटल्या वचून बी. सो हें जालो रेन डान्स. तेंगे वयर बुफे आहा आनी तो बरो सगळ्यांनी एरेंजमेंट ऑलरेडी केलो आहा. सो जाय तशें करून एरेंजमेंट करपाक जाता आनी तेजे ऑपोजीट सायड स्विमींग पूल, हिंग बुफे हिंग स्विमींग पूल. सो आनी आतां हिंगा ऑलरेडी स्पिकर पासून आहा, स्पिकरूय घायलो आहा. आनी सांगपा म्हणल्यार हिंग बाकी चोवपाक शकता तुमी. हिंग गॅस आहा, कुकींग रेंज, हिंग कितें जेवण बी गरम करता जाल्यार कितें प्रिपेर करता जाल्यार हिंग सुद्दां करपाक जाता. आनी बाकी बाबक्यू आहा, इवन बाबक्यू पासून तुमी करपाक शकता जाय ते भशेन. ते सगळे जाळी बाळी घायलो आहा आनी हो बरो सुसेग स्ट्रक्चर आहा ते आनी सगळो धुंवर भोंवते वाटेन वयतलो. सो हो बरो कम्फर्टेबल आसा, भुरग्यांक खेळपा एक्टिविटीज आहा हे वटेन आनी सरावंडींग तूं सगळें ओके आहा. हिंगे नीट एंड क्लीन आहा व्हेरी. सो आनी फूल ऑफ ग्रिनरीचे कोकोनट ट्री आनी सगळें बरें आहा. हे चोय लेडीज आनी जेंट्स वॉशरूम आहा आनी थिंग तुका हात धुवपा बेसन बेसन सगळें आहा चोय फाटल्या वचून. आनी मागीर चोय वटेन प्लेस आहा सगळ्यात चील रिलॅक्स जावपा सगळो. मागीर धोलतलो जाल्यार दोग बी आहा सगळ्यात कम्फर्टेबल. हें चोय सगळ्यात बरें धोलपाचें फॅमिली. आनी आतां आमी चोया मुखार चोया कितें कितें आहा तें. हिंग चोवपाक शकता friends, Nature's Paradise perfect party and picnic spot. आनी बाकी तेंगेचे रुल्स आहाय सगळे. सो हे रुल्स आहाय ते फॉलो करपाक पडटा आख्खे. तुमकां जाय जाल्यार पॉज करून वाचायचे, सगळें दिलो आहाय कितें कितें आहा तितलें. सो इवन तेंकां स्लायड्स पासून आहा भुरगें खेळपाचें काय बरें. आनी बाकी तें हितींग चोय बसपा बसपा जावं कितें बर्थडे केक काट करता जाल्यार मातसो हिंगा स्टेज. आनी बाकी तुमी चोवपाक शकता चोय सगळें आख्खें सरावंडींग आहा तें. आनी ही चोय ही स्टेज आहा तेंचे कडेन. सो हिंग केक बी काट करपाक जावं आनी कितें हिंग हें करपाक मेळटा. आनी थिंग जाल्यार थिंगा आनी एक आहाय चोय, दोन आहाय गेमींग. आनी हे वटेन अशें करून हें आहा चोय, तो थिंग क्लीन करता. बाकी सगळें एरिया अशें करून आहा चोवपाक शकता. लायटींग बायटींग सगळें आहा तेंचे कडेन. सो हिंग इव्हेंट्स 100 पिपल अबाव येवपाक शकताय. सो कॅपेसिटी आहा ती जायती व्हडली आहा. आनी तुमकां हांव तेंगे कॉन्टेक्ट नंबर आनी जे कितें प्रायस आहाय सगळें डिटेल हांव डिस्क्रिप्शनान घालता. मागीर तुमी कॉन्टेक्ट करून तेका उलोवपाक शकताय जे ओनर आहा ते कडेन. आनी बाकी कितें आहा तें कमेंट्स कराय डेफिनेटली. आनी हेजी हांव लिंक सगळें डिस्क्रिप्शनान घालता तुमकां. सो फ्रेंड्स, आतां जी आमी प्लेस विजीट केलेली तेजें लोकेशन जावन आहा Arlem, near the Our Lady of Livramento church. थिंग विचारलें कोणूय तुमकां सांगतलो. आतां आर्लेम तें कोणाक खबर ना जाल्यार तें सावथ गोवा पडटा आनी तेजी जी चर्च आहा ती तेजे फुडले एक स्नॅक्सा शॉप आहा आनी सकयले वटेन तो पूल आहा. बाकी बर्थडे पार्टीज, पूल पार्टीज जावं क्रिस्निंग जावं कितें तुमी करतो जाल्यार तुमकां बुकींग बी कितें करपाक जाय जाल्यार हांव कॉन्टेक्ट नंबर तेजेर घालता आनी मागीर तुमच्यान ओनराक कॉन्टेक्ट करून विचारपाक जाता. हांव जस्ट दाखोवपाक गेलो आनी म्हाकाय चोवपाक जालोलें. सो आनी जायते न्यू न्यू प्लेसीस उरले विजीट करपाचे, सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा आमगे जायते आहा. आनी हे आमगे यूट्यूब चॅनलार तुमकां सगळें चोवपाक मेळटलें, इवन फॅमिली लायफ आमगेलें जावं each and everything. So stay tune, हांव तुमकां कितें आहा तें बरें दाखोवपाक ट्राय करता. सो I hope so तुमकां हो तरी व्हिडियो बरो लागला जाल्यार लायक घालाय, चॅनलार न्यू येयले चॅनल सबस्क्रायब कराय. मोग आसो. I love you friends. Bye bye, take care, see you.